कॉलेराचे कितें अपडेट मोर इन मोबार काबेलसी सो कॉलेराचे म्हणल्यार आतां रिसंटली तुमगेले माध्यमांतल्यान इट हॅज बीन नोन दॅट देर आर फ्यू मोर केसीस विच इज कम आउट इन कुर्बोना आनी मोबोर. आतां वे मोबोर इज कन्सर्न्ड दोन मेजर जेटी आय ते दोनी मेजर जेटीचे तेम टॉयलेट बांदपाक कॉमेस केलो आनी तेम ते प्रिकॉशन्स घेवपाक कॉमेस केल्या. I also had a word with the collector. I have been closely following up with the collector's office, and I have identified a few lack of initiatives taken from the fisheries minister side. I have been told that fisheries minister ekota tekota, but somehow I feel it is the responsibility of the fisheries minister and ती capability ना. I last time सांगलो हा की दोन major portfolios जे आहे आणि दोन major minister जे आहे हे सरकारान they are not capable. जायत मिनिस्टर आहे तेंगेले जे फ्रॉड कोताय आनी कित कोताय आनी गोंय काबार कोताय हेंको कॅपेबिलिटी ना. हे आपल्या गेले सेल्फ करपाचे. एक आलेख शिकेर एनवायरमेंट मिनिस्टर आनी तेका पोल्युशन आहा सगळे आहा आनी लॉय आहा, पूण ते लॉ आसोन आनी एनवायरमेंट आसून तो खुद आपल्या गेले दोंगर कातोता, आपल्या गेले एनवायरमेंट पिडे कोता आनी लॉ म्हूण तूं सारको पाड जालो. सो तेज खबर सांगपा नाका. ही इज अ युजलेस MLA एज वेल एज अ मिनिस्टर, प्लस he is unable to hold on to his portfolios. This is my clear charge on him, and I have told this in the assembly also to the chief minister that he has to be disqualified because he is putting Goa and Goans at a big stake. And आज same situation, environment related issues and fishing related issues. Fishing minister Nilkant with such that solve मुळो करपा जायना. He doesn't have a brain of his own to do things and solve things. He waits for ब्युरोक्रेसी येस कोतरी. आज पासून फिशिंग वेसल्साचे जो प्रोटोकॉल आसपाचो आम बोटीर जावन येयलोले. आम मिटींग गेले तेन्ना आमी सांगलो देखून एक्सप्रेस केलो. बोटीर गार्बेज मॅनेजमेंट सिस्टम आसता, सिवेज कंट्रोल सिस्टम आसता, वॉटर मॅनेजमेंट सिस्टम आसता. हेंगे फिशिंग वेसल्साचेर कांयच ना. गार्बेज मॅनेजमेंट सिस्टम ना, सिवेज सिस्टम ना, कांयच ना. हाऊ टू कंट्रोल पोल्युशन, वेरियस कायंड ऑफ पोल्युशन फ्रॉम अ फिशिंग वेसल हें कंट्रोल करपाची ट्रेनिंग तेंका जावपा जाय. आनी हें उदक जें तेंगे टांकी आसता, फ्रेश वॉटर जे फिशिंग वेसलाक टांकी आसता ते टांकी इन्स्पेक्शन करून ती टांक आखी साफ करपा जाय. तेका एक पेटा कोट जाल्यार पेटा कोट पतोन मारपाचो, पेंट मारनाय तेका बेजिकली आम वायट सिमेंट वॉश कोताय, उदका टांकी कोताय जाल्यार ते चोवपा जाय. देज थिंग्स हॅज टू बी सीन इन टू दॅट वॉटर टँक. बिकॉज वॉट आय अंडरस्टँड नाव इज की ते बोटीर गेल म्हणटरी दर्यांक गेल म्हणटरी दुयेंत पडय. सो समवेर दॅट हॅबिट्स ऑफ देअर्स ओवर देअर is creating an issue, and then they come on the shore and shorar el mudri magi they have to be hospitalized. So fishing minister is unable to come up with some strong SOP which will catch the root cause of this entire cholera. Now it is the government's duty to see and take responsibility of his portfolios, because teko jori tori zaina environment related disaster jori tori Alex Shikera ko zaina and fishing related issues Nilkanta ko zaina enge portfolios काढून कोणाकडे दिवपा ही गव्हर्नमेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी बिफोर कॉलेरा हॅपन्स एव्हरीवेअर आणि सगळ्या त्रास जाते आणि बिफोर द एनवायरमेंट इज लॉस्ट. सो ह्यो मकसद चीफ मिनिस्टरांचो पद. काल कितें एक्स्ट्रा केसीस मेळ्ळे म्हण दॅट इज द होल थिंग. केसीस वॉट आय अंडरस्टँड फ्रॉम द डिपार्टमेंट्स इज केसीस आर कमिंग वेन दे गो आउट एट सी. वयऱ्यांक गेल म्हणटरी ह्यो केसीस जाताय आणि दिस इज हाऊ इट इज नॉट बीइंग एबल टू मॉनिटर. डिपार्टमेंट इज मॉनिटरिंग, हेल्थ डिपार्टमेंट इज मॉनिटरिंग. दे से केस जाल म्हणटरी केस जाय ना जावपाक, एक बऱ्या मनशाक कॉलेरा जाय ना जावपाक आनी ते कितकोन जाता ते कट ऑफ करपाचें काम फिशिंग डिपार्टमेंटाचेर तेंगे बोटीचेर. आय थिंक दॅट इज शूड हॅपन.